देव बरें करूं म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. तुमच्या घरा येवंक हांव संतोश पावतां, कित्याक हांव हाडटा तसां भांगर आनी रुप्याच्यो न्ही चड मोलादीक तें जावन आसा देवाचें उतर. बरें मोगाचें न्हू, आज आमी नियाळया आतां पळयता तसां आमी इस्रायलांत भयंकर झूज जाता येता, मिडल इस्टान झूज जाता आसता. हें बारीक गरजेचें आमी देवाचें उतर कितें म्हणटा नातर आमी तोंडा कायदे उलोवन आमकां आमी देवा मुखार सुकेदार जावचें आसा. तर आमी पळय आज देवाचें उतर कितें म्हणटा ह्या झुजा विशयान काल जाता येता आनी आमी कितें राखून आसां हें आमी पळोवया. मोगाचें न्हू, इस्रायल एक प्रजा देवान विसरली. अब्रामाक देवान एक बसवणी दिल्ली. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 15व्या अध्यायांत देवान तांकां बसयल्लें. तांकां हो सगळो गांव अब्रामाक 18वें वचन तें हांव तुमकां दिता म्हणून देवान बसयल्लें. आनी आमी जाणा इस्रायल देवाचे विरोध केलो, पातक केलें, तांकां बॅबिलोनाक केलें आनी कितें जालें. आनी 77वें शतमानाक येडींत रोमान इस्रायलाक संपूर्ण हें केलें. जेजून सांगुल्ल्या परी ब्रवाद केल्ल्या परी इस्रायल शिमटून गेलो, नासव ना शिमटून गेलो, लोक पुरो शिमटून गेलो. आनी देवान बसयल्ल्या बरी एजेकियेल प्रवादे मुखार तें हाडा तें प्रवाद करचें. आनी इस्रायल 1948 परताक एक राष्ट्र जालें आनी तें मुग्धोना. आमी वाचता जायतीं झुजां जाता येतात इस्रायलांत. सगळ्याक लागीं 7-8-9 झुजां जालीं. आमी पळयलें तीं झुजां जावन आसात 1948 वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स म्हणटा, इंडिपेंडन्स झूज जालें तें. आनी तीं आतां पॅलेस्टिनांत ते पुरा रेफ्युजीज जावन आसात त्या झुजाचे. 1967 आमी वाचता तें 100 दिसांचें वार गोलन हायट्स आज तें पत्त्याक इस्रायल आसा. ऑक्टोबर 6 तारखेर 1970 योम किपार वार म्हणटा, योम किपारची परब जावन आसा ते जाल्लें झुजू. मागीर इजिप्तान जाल्लें झुजू 1956. मागीर 1987 लेबनान जाल्लें झुजू. 2006 लेबनाचें झूज आनी 2023 हमास हिजबुल्ला पुरो तें जायते झूज करता येता आसा आमी पळयतात आसा. थोडे म्हणचे आसा लोक मरता, मनीस मरता आनी कांय करता. थोडे म्हणटात इस्रायलाची निंदा उलयतात, थोडे हमासाची निंदा उलयतात. पण देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी पळोवया. मोगाचें न्हू, ही झूज जावचें करेंगी सोमांगी कडी सोमा. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा हें जातात जायचेच. हांव वाचता तुमकां. प्रत्येक जावन आजकाल सबार लोक पळयता कीर्तन 83 आनी एजेकियेल 38-39 प्रवाद घडटा आसा म्हण आमी पळयता. आतां आमी पळोवया वा आस्पान बरयल्लो कीर्तन तें बरयता. आस्पाचें कीर्तन 83 आस्पा कोण जावन आसलो तो एक प्रवादी जावन आसलो. आमी वाचता पूर्वकाल पुस्तक वय आमी वाचता इतिहासाचें पयल्या पुस्तकांत आनी इतिहासाचें दुसऱ्या पत्रांत आमी ती वाचता. तो सियर एक प्रवादी जावन आसलो. ताणें बरयल्लें 3000 वर्सां पयलें बरयल्लें. म्हाका 3000 वर्सां पयलें बरयल्लें आज हें घडटा तसा. आनी तें ये राष्ट्र पुरा इन्न सर्कल आमी म्हणटा तें भितर घाला इन्न सर्कल. ते कोण जावन आसात राष्ट्र आमी जाणा. हे सकडी राष्ट्र जावन आसात इस्रायलाचे मंतुनियसचे इरान, हमास, हेजबुल्ला, इराक, सिरिया, सौदी, जॉर्डन, पॅलेस्टायन, इजिप्त. आज हांवें पळयलें न्यूजांत इजिप्त ऑलरेडी इस्रायलच्या बॉर्डर सादन बॉर्डर येतात आसा. तांचे सैनीक ती पावतात आसात आनी हें पुरो जातात आसा. हें इनर सर्कल. मागीर आमी वचता एजेकियेलांत आवटर सर्कल म्हणटा आमी. आवटर सर्कल तें एजेकियेल 38:1-6 जावन तें रशिया, टर्की, इरान, इथियोपिया, सुदान, सोमालिया, लिबिया, अल्जेरिया, मोरक्को, तुनीस ही पुरो गांव ताचे इस्रायलाचेर झुजू करतले. तें आमी आतां प्रत्येक जाण पळोवया. कीर्तन 83 आस्पान बरयल्लें कीर्तन. आज तें कितें जाता येता आनी आमी कितें करचें खालें करचें आमी वचन वाचया. पयलीं आमी वचन सतकी फुटकी पळया. कित्याक म्हळ्यार आज खबार लोक म्हणटा बायबल मनशान बरयल्लो तें कोणाक गोत्तू तें गोत्तू. आज आमी बायबल वाचिचें आनी संवसारांत कितें जाता येता पळयचें. तें जर दोनी उट्टूक येता तर मोगाचें न्हू. आज आमचे देव कुड्डे दोळे उक्ते करून दी आनी
सभा देवाचं मस्त मोग करतात देव पात येतात जेजू मेलान पात येतात पूण ती जाणवाय देवाची उतरां नातले वरवीं तुमचे सर्वस्व तुमी तो कोगडोवन खणयतात त्या खातीर आमी पळोवया कीर्तन नंबर मोर कितें म्हणटा आसपा आमी वाचया थंय वंदने वचन नंबर 3000 वर्सां पयलें बरयलें तें आतां आज हें त्या ताळें बरयलें आज आमी सहज जाण तांचें बोब कितें जावन इरानाची आनी पुरो इज्रायलाक नाश करचे इज्रायल नाकात नाका डिस्ट्रॉय जूस ಎಂತ जावन आसा पण हांगा आसपा कितें म्हणटा देवा मौन रावो नाका थंड रावो नाका देवा ओगो रावो नाका पळय तुज्या दुस्मानाची उसांबळ जाल्यात तुजो द्वेश करतली आपली तकली वयर काडल्या तुजे परजे विरोध कोण परजो इस्रायल परजो विरोध ते पितुरी करतात तो सांबाळताय ताचे विरोध मान्य करतात म्हणटात येया तांच्या राष्ट्रांचो आमी नाश करुया इस्रायलाचो नांवच उगडास फुडें इस्रायलाचो नांवच उगडास फुडें कोणेंच करचो न्हय एका मनान ते मान्य करतात ताचे विरोध ते करार करतात मग अशी सभाने म्हणचे आसा आतां इस्रायल ना सभा मात्र ते प्रमुख जाले सांत पावलो बरयता जुवांच्या उगड्यापणाच्या पुस्तकांत आमी वाचता सांत पावलो बरयता तें क्लियरली 9:10 ते वाचल्यार आमी रोमाच्या पत्रांत इस्रायला विशयांत सांत पावल बरयता आनी इस्रायला ते देवाची एक आलोचना आसा आनी ती आलोचना आतां आमी पळयत येता आसा ती जात येता आसा आनी ती खंडीत जाता इस्रायल देवान विंचुली परजा अब्रामाक बसयल्लो गांव अब्रामाच्या संततीक बसयल्लो गांव खंडीत जावन तो तांकां मेळटात आतां हें जावन आसलें आसपाचें मागणें देवा मौन रावूं नाका थंड रावूं नाका देवा ओगो रावूं नाका पळय तुजे दुस्मान उसंबळ जाल्यात आज आमी पळयता हे दुस्मान भोंवतणी भयंकर उसंबळ्ळ्यात 1948 इस्रायल तांचो गांव तांकां फाटीं मेळ्ळो पूण ताचे मागीर जायतीं झुजां जातात जातात झुजां ते जाता की खंडीत जाता खंडीत जाता हालेलुया आनी इस्रायल गांव तांचो जाता आतां आमी ते खंयचे गांव ते बरयलां आमी वाचता तर गबाल आमोन अमालेक पिलेसिया ती पोरणी नांवां आज आमी म्हणटा हीं पुरा नवीं नांवां इरान हमास हें पुरा नवीं नांवां जावन आसात आतां तो प्रवादी आसपाक कार्य करचें मागता देवा कडेन तो मागता येंदो लागीं तांचो नाश कर मातयेक सरें जावन गेलें ताच्या फुडाराक वरेब आनी जिब्बा सारकें कर तांच्या सेनापतीक जेब आनी जुल्मोन सारकें कर हें आमी वाचता न्यायाधिपती बुकांत थंय वाचता थंय कशें देबोरा मागीर गिरियन मिडियनायट्सांक कॅनानायट्सांक पुरा कशें नाश करतात संपूर्ण नाश करतात तशें मागीर गुडमडास पिटो करतात तशेंच तांकां कर म्हणून वो आसपा प्रवादेन कर मागता देवा कडेन ही प्रभात खंडीत देव जारी कर आज ती जारी जावना आतां जारी जावचेर आसा आमी कितें म्हणटा आसपाचें मागणें आसा तांच्या फुडाऱ्यांक वरेब आनी जिबा सारकें कर म्हाका 13 वाचन म्हणजे देवा जोड वाऱ्याक सांपडलेल्या पानां सारकें तांकां कर वाऱ्यार उबून वता त्या पुला सारकें जशें तांचो उजो रानशें भस्म करता जशें उज्याचो जोत दोंगरी खंडीत जातलें आतां न्युक्लियर वॉर जातलें परत जातलें तशें तांच्या वादळान तांकां दावडय ताच्या तुपान तांकां भिरांतीन बोर तांचें नांव ताणें सोदून येवचे खातीर देवाच्या महिमे खातीर मोगाचेर तांची तोंडां लजेन बोर ससनाक तांकां अपमान आनी भिरांत भोगूंक दी लजेन बरोवन तांचो सत्यनाश जावं तुजे एकल्याचें नांव मात खाली देवाचें इस्रायल देवाचें नांव मात्र सोरेस्पोर सगळे पृथ्वे तो एकलोच परमोन्नत हें तें जाण एकलोच देव तो इस्रायल असो देव दुसरो कोणूच न्हय सगळे देव एकच न्हय इस्रायल असो देव जेजू क्रिस्त आमच्या बारपटी म्हणचे आसा सगळे देव एकच देव मोगाचेर बायबल तशें म्हणना जेजून तूं म्हणला हांव देव तूं म्हणटा आय एम हांव त्या खातीर सगळे देव एकच जायनात आमी देवाचें उतर कितें सांगता पळयचें आनी देवाच्या उतराक जर तुमी सर्गास येतात साल्वासा म्हणटात जेजू आयिल्लो जेजू खुसार मेल्लो जेजू जिवन जल्लो तो परत्याक वेता म्हणटात आनी तुमकां सांगचें जाल्यार जेजू आतां आमी जाणा एक वेता ताच्या व्हंकलेक व्हरूंक 7 वर्सां आमी सर्गार आसता मागीर तो कितले सभार क्रिस्तांव लोक कॅथोलीक सभा जाकोबायट्स लुथरन्स थोडे प्रोटेस्टंट्स जेजू परत्याक कुडींत येता म्हणून पातयेन हांव तुमकां एक सिंपल एग्जांपल सांगता लुकाच्या वंदने अध्यायांत मुरयेक आंज बडव्यान एक बसवणी दिल्ली ती बसवणी कितें आमी पळोवया आनी ती आणकी जावंक आसा ती बसवणी आणकी जावना ती जावंक आसा मुरयेक एक बसवणी दिल्ली ती बसवणी जावन आसा वंदने अध्यायांत लुकाच्या वंदने अध्यायांत
ಎರಡನೇ ವಚನ म्हणता तो वरतो जातलो आणि परमोनातुचं पूत म्हणून ताका आपयतले ताच्या पूर्वज बापा दाविदाच्या राज्य सिंहासनात सरस्पय देव ताका दितलो म्हळ्यार जेजू मुरयेक दिल्ली बसवणी जावन उरले परत बसवणे जालो तिच्या काळी जमतले तो कुसार मरतलो बाच्यावी जडटलो हें पुरो जालां पूण आनी कितें सिंहासनार जेजू बसवून मुरयेक दिल्ली बसवणी सगळे सभा तुमकां मुरयाचो बारी मोग म्हाका मुरयेचेर मोग पूण जेजू मात्र वाट मुरी कशें उरलं बवार्थी विशेवा गेल्या ती विशेवा गेल्या ती आतां पुनरुत्तली महिमेची कूड तिका मेळटली आमी मुरयेची निंदा करना सबारांनी म्हणचें आसा आमी मुरयेची निंदा करता खंडीत ना बायबल ताची निंदा करना ना आमी करना आमी तिची निंदा उलयता आमच्या पद पूण हे सत आमी आयकना कित्याक बापान म्हणलां जेजून म्हणलां बापा मदें मनशा मदें हांव मात्र दुसरें कांयच ना तूं एकलो मात मध्यस्थ तूं एकलो मात आसा दुसरें कांयच ना कित्याक जेजून म्हणली उतरां आमी तिरस्कार करना आमी बायबलान कितले कडेन पळयता जेजू म्हणटा मुजे उतार जेजूक एक सवाल केल्लें ते 7 भाव एका स्त्रीक काज जातात कोणाची स्त्री जातले ते जेजून एकच म्हणलें तुमी उतार ज्ञान आसात जर तुमी उतार ज्ञान आसता तशें उलयनात आज सभा लोकांक उतराची जाणवाय ना शिकनात आनी मगोशी न्हू आज कितें जाता वन वर्ल्ड रिलीजन वन करन्सी पाप साहेब मेन तातूंत जावन आसा चिंतून पळया हांव तुमकां जाणवा हाडची म्हजें काम निर्धार करचो तुमी सर्वस्व कोणाकी वत्ताय ना तुमचो निर्धार हांवें म्हजो निर्धार केलो 25 वर्सां पयलीं आनी देवान म्हाका सर गुंडान ताच्या मोगान येला जायते कश्ट आयले ना म्हणा कश्ट आयले आनी पूण तो संतोश तें समाधान हांव समाधानांत आसा तें वर्सूंक जायना सोंगूंक जायना तितलें वर्तें जावन आसा मोगाचें न्हू तें समाधान जेजून जोड दिल्लें तें आमचें तें परजळटा आनी येवच्या दिसांनी बेगीन सोमी आमकां व्हरतलो ही म्हजी आशा जावन आसा मागणें जाता कित्याक उतार म्हणटा तर मोगाचें हांगा हे मतमुरांत हांव तुमकां वाचलें कितें जाता आनी थोडी बसून हांव तुमकां हाडूंक आशिता आमी पळयता बायबलांत जफानाय म्हणसर एक प्रवादी आसा तो 2:8 म्हणटा जफानाय आमी वाचया ती जफानाय एक प्रवादी ती ही प्रवादान कितें जावंक आसा ताका हांव तुमकां वाचता जफानाय 2 अध्याय 8 आनी 9 आमी ती वाचता कितें म्हण वाचता मोहाबान केल्ल्यो केड्ड्यो हांवें आयकल्यात अमोनितांनी केल्ली निंदा हांवें आयकल्या म्हज्या पुर्जेक म्हणल्यार इस्रायल पुर्जेक तांणी केंडलां आनी तिच्या प्रदेश विरोध तांणी बडाय केल्या देखून म्हज्या जिवाचो सपूत उलयता तो दाळबाराचो सरेस्पूर इस्रायल असो देव मोहाब सोदोम आनी परी जातलो आमी जाणा सोदोमाक आनी मोहाबाक कितें जालें म्हण तशें जातलें अमोनीत गोमरा परी जातले कांट्याचो प्रदेश मिठाची रास सदांकाळ एक अरण म्हजे परजे मदें वांसून उरल्या ती तांकां लुटतली आनी तांच्या दायज आपणाचें करून घेतली मग अजूनय खंडीत जाता आनी एक प्रवाद आमी पळया ओबदाया थंय एकच चॅप्टर ओबदाया एकच अध्याय तो आमी जफानाया वाचले आतां आमी ओबदाया पळया ओबदाया 1:18 वचन आमी पळया एक बसवणी आनी जावन इस्रायल कांत जावचेर आसा आमी पळयतले हांव नेणा आमी हांगा आसतगी ह्या सभा देव उखलून व्हरता तेन्ना जाकोबाचें घराणें एक उजो जातलें जुजेचें घराणें एक उज्याचें केंड जातलें एसावाचें घराणें सर भाशेन जातलें आनी ती ताका उजो लावन ताचें भस्म करतली तेन्ना एसावाच्या घराण्यांतलो कोणूच वांसून उरचो ना कित्याक सोरेस्पोर उलयता नागेबाचो लोक एसावाच्या पर्वत स्वाधीन करतलो आनी सेफेलाचो लोक पिलेस्तियाचा प्रदेश स्वाधीन करतलो एफ्राईम आनी समारियाचो प्रदेश ताचे अधीन जातलो आनी बेंजमी गिलियाद स्वाधीन करतलो हे फौजेचे कैदी इस्रायलाचे पूत कानान गाराचो देश जरपते पर्यंत स्वाधीन करतले आनी सेफारादांत आसलेले जेरुसलेमाचे निवासी नेगेबची शारां स्वाधीन करतले येसावाच्या पर्वताचे रजवटकी सोलूनच्या जैतेवून जाल्यार ती सियोन पर्वता सडतले मगच्यो आनी रजवट सरेस्पराची जातली
आनी एक तुमकां वचोंक आशेता जकाराया 12 अध्याय 12 आनी 14 जेरुसलेमा विशयांत उलयता. प्रत्येक जण आज आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयत येता कितें जाता हें खंडीत जाता मुगोचे न्हू. आज जाता की फाल्यां जाता थोड्या म्हयन्यान जाता की थोड्या हप्त्यानी जाता पूण हांव आशेन आसा मागून आसा कितें देवाची प्रवाद जायचेच ती जातालीच कोणाक आडोवंक जायना पण आमी उलयचे आनी मागचे कितें म्हणटा पळया इस्रायल हें झूज कोण झुजता. आतां आमी पळयता इजेकियल प्रवचीन पळयल्यार तें देव झुजता पूण हांगा इस्रायल झुजता. आमी पळयता हांगा जकार्या 12व्या अध्यायांत देव वाणी प्रवादी जावन आसा इस्रायला विशीं सोरेस्पोरचें उतार. कोणा विशीं? इस्रायलाचे विशीं. मोळाब विसरायतलो पृथ्वेची बुन्याद घाल्ल्यो आनी मनशा भितर आत्मो रुसलो सोरेस्पूर अशें म्हणटा. पळया हांव जेरुसलेम भोंवतणीच सगळ्या फर्जाक बेबदेव करी एक पात्र जायशें करतलो. जेरुसलेमा वेडो घालतले तेन्ना जुदाकी हें लागू जातलें. त्या दिसा हांव जेरुसलेम सगळ्या फर्जांक एक जड पातोरू जायशें करतलो. तो उखलता ती सगळीं आपणाकच गाय करून घेतली. आख्खे पृथ्वेची राष्ट्रां एकठांय जावन तांचे विरोध येतली. त्या दिसा उलयता तो सरेस्पूर. हांगा देव उलय कितें करता तुमी वाचयेत. आनी 6वें वचन कितें म्हणटा पळय तें 6वें वचन अशें म्हणटा 5. त्या दिसा हांव जुदाच्या फुडाऱ्यांक लांकडाची राशी मदें जळटल्या आंगण्या सारके पेंड्या मदें जळटले चुडी सारके करतलो. ते भोंवतणीच्या सगळ्या पर्जां उज्यान ते दाव्याक ग्रासितले. जेरुसलेम लोकांक बरोवन आपणाचे स्थान थीर रावतले. मगचे न्हू हें जावंक आसा जातात. कित्याक हांवें तुमकां सांगलें मुरयेक एक दिल्ली बसोवणी जेजू दाविदाचें सिंहासन बाप दाविदाचें सिंहासन जेजूक दितलो खंय जेरुसलेमान. मगचे न्हू हें सत्सन आसा. देवाचें उतर प्रत्याक म्हणटा सभानी हें शिकयनात. प्रत्येक जण कॅथोलीक सभानी हें शिकयनात जायते प्रोटेस्टंट फातयनात. हें सत्सन आसा सत्सन आसा. मगचे न्हू जेजूचो तुत्तुरीचो आवाज येतलो. जेजू थंय विश्रांती गेल्लो उठतलो आनी महिमेची कूड तांकां मेळटली. आनी खंडीत आमी जो सम्या थंय आसल्या जो संवसारांत आसा बदलतले हांव सरकार वयतलो. सबारपटी हांव उतार सांगता तुमकां उतार. तुमी जाणात थोड्या 1.5 वर्सां पयलीं म्हजी आवय बिशेवाक गेली. एक सुरेकर आसतना उदासीचे स्वभाव दूख घेवचे स्वभाव हांवें म्हाका तेजें दिवचें आसा. सांपावलाचीं उतरां घेवन फस्ट तेसोलिनकारांक बरयल्या 4वें अध्याय पयल्या पत्रांत 4वें अध्यायांत हांव तिका मेळटली. आनी सदां हांवें देवाक म्हणचें आसा बापा तिका तूं विस्वासी केलोय. जेजूक ती वळखली विशेवाक ती गेल्या खंडीत ती उरतली. ती बुजोवन म्हाका मेळटा. कित्याक तें उतार मगचे न्हू मेल्ली मागून धाडटा तें बरें फटी जावन आसा. तें बरें देवाच्या उतरान ना. आमचे मदें बापा मदें एकलो मनीस मात जेजू क्रिस्त मात. सल्वासान तुमचें मगचे न्हू सल्वासान हें जावचें खंडीत. तशें हांव तुमकां थोड्यो प्रवादी ह्या घडयेर जातात तसात. आनी एक तुमकां सांगचें जाल्यार आमी पळयलें पोरू दमस्कस सिरियांत थंय बरयलां. आमी पळयता इसाया प्रवादी 17वें अध्यायांत अशें म्हणटा. पळय देवाच्या उतरान बरयलां 500 BC त्या लागीं 506 BC इसाया प्रवादीन बरयलीं उतरां आमी वाचता थंय. दमस्क विशीं देववाणी हांव यूज करता बायबल तुमी म्हणचे प्रोटेस्टंटांनी वो मंगळूर बिस्पाच्या घरांत आयिल्लो बायबल. दमस्क विशीं देववाणी. दमस्क बेगीनसी एक नगर कशें उरचें ना तें पाड पडून पत्राची रास जातलें. हें कोणें केलें आज? इस्रायल. थंय इस्रायल मुखार वचता इस्रायल IDFान केलें. अनेक कडेन आमी वाचता हें न्युक्लियर वॉर तें पितूर घालां तुमी पळयत. आमी वाचता जेरोमाया प्रवादी म्हणटा. जेरोमाया प्रवादी 49 दुसऱ्या वळींत अशें म्हणटा 49 देखून येतले दीस उलयता तो सोरेस्पोरू त्या दिसांनी आमोनिताच्या
रबदा विरोध हांव झुजाचें बोबाट मारूंक लायतलो ते शार पाड पडून मातयेची रास जातले तांचे भोंवतीच गांवाचें उज्यान भस्म जातलें तेन्ना जाणी इस्रायलाक स्वाधीन केला तांकां इस्रायल स्वाधीन करतलो उलयता तो सुरेशपूर हालेलुया पण आमी वचता थंय आतां इराण न्युक्लियर वॉराच्या विशयान आमी वायकत येता सगळ्यांनी गाजत येतात जाता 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 खंडीत जाता खंडीत कोण करता इस्रायल करता की अमेरिका करता देव करता उतर म्हाका पण ते खंडीत जाता आमी वाचता ते मोत आरू हांव आकाशाच्या 4 दिशांनी ती 4 वादळां येलोमाचेर येलो म्हळ्यार ते तुवें पळयता तें आतां नांव काल म्हाका समज ना येला म्हणटात ते इराणांत आसा ते न्युक्लियर वेपन्स पयले आनी जर्मनीच्यांनी ते इन्स्टॉल केल्ले मागीर रशियान करपा पडलें सिरियाचें वार जालें आनी आतां चायना हेल्प करता येता पूण ते देव नाश करता आनी संवसाराचे बरें कितें वाचता येलामाच्या निवासाक तांच्या दुस्मनाच्या मुखार तांचो जीव काडूंक सोदतल्या मुखार तत्तरयलो हांव तांचेर विघ्न आनी जळटो क्रोध धरतलो देव करता कित्याक इस्रायल प्रजे खातीर तो सुरेशपूर तांचो सगळ्यांचो सत्यानाश जायतलो हांव तांच्या फाटल्यान तलवार धरतलो हांव येलामान म्हणजे सिंहासन म्हाजो जायतो लोक इराणान क्रिस्तांव जाता येता जायतो लोक तांकां दर्शनां मेळटा सम्याक वळखता जायतो लोक क्रिस्तांव जाता येता एक व्हडलें रिवायवल जाता येता हांव येलामान म्हणजे सिंहासन स्थापीत करतलो तांच्या रायसांनी फुडार असो नाश करतलो उलयता तो सुरेशपूर शेवटच्या दिसांनी म्हळ्यार अंत्य दिसांनी हांव येलामाच्या कैद्या फाटीं हाडटलो उलयता तो सुरेश अंत्य दिसांनी आमी जाणा अंत्याच्या अंत्य दिसांचो मगचेर बायबल जावन आसा सत तें देवाचें उतार मनशान बरयलें न्ही तर तुमी म्हाका विचारूंक पुरो आमी कशें बायबल वाचचो पयलें जावन तुमी सुम्या जेजूक तुमचो सडवंदा रक्षक तो एकलो सू ताच्या रक्तान तुमी संपूर्ण पातक तुमचें बक्षलां तुमी देवाचे पुत्र जावचे हक्क मेळ्ळा हें तुमी पातयेवंक जाय आनी तुमचें पातक रडोवन जेजून वयल्या रक्तान तुमी नवी रचना जावंक जाय तें कशें जाता आत्म्यान जावन जाता तें आमकां एक्सप्लेन करूंक जायना मोगाचें ताच्या मागीर देवाचो आत्मा आमकां मेळटा देव जेजू क्रिस्त आमचो जाणवाय जाता सांपार म्हणटा कोरींत बरयल्ल्या वंदने पत्र वंदनांत जेजू आमचो जाणवाय जेजू आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण तो जाता आनी तितलेंच न्ही तो आमकां पवित्र आत्म्याची एक मोर मारता तो पवित्र आत्मो आमकां हें तुका सांगूंक येता सर्वस्व म्हणल्यार कितें सर्वस्व म्हणल्यार पयलो भाग जावन आसा आमी जेजू क्रिस्तान उरयल्ल्या रक्तांत ताच्या बाबतींत ताच्या कृपेन आमी ताका वळखल्या वेळार आमकां नवो आत्मो मेळटा आमचो आत्मो समेस्त एक जाता आमी नवी रचना जाता तें पास्ट टेन्स जावन गेलो त्या वेळार आमी वळखता आज म्हजें तें जालां दुसरो भाग प्रेझेंट टेन्स म्हणल्यार आतां देवाची कृपा आमचेर पवित्र आमचे भितर जी येता ताच्या सांगत आमी पातकाचे जैत उरूंक जाय आमकां पातकाचे जैत वरची सखत मेळटा फ्युचर टेन्स म्हळ्यार ही कूड सुटका जायचे ही कूड सुटका जायचे ते जेजू कदला तुतूरच्या आवाज येता जो ताचे ते आसा ती सुटका जातली आमी खाली बिलिवर म्हणल्यार पावना तुमी ते आमी जिवंक जाय आनी ताचे ते चलूंक जाय बरें मोगाचे न्हू साबार वस्त्या तुमच्या मुखार हाडल्यो आयकल्या देव बरें कर म्हणटा हर एक आयतार हांगा सकाळीं 9:30 वरार मागणे आसा तुमकां स्वागत करता येया आनी अंत्य दिसांनी आसा सर्वांसां धर्मार्थ देणें देवान दिल्लें उगडून काडूं नाकात आजान आमी पापसेम कितें करता येता बानवड रिलीजनांत आसा आनी कितें परत जाता येता प्रकटणेचो पुस्तक वाचल्यार नियाळ्यार तें विदेश जाल्यार एक वत्तें बेसांव तो बूक बसयता हांव व्हिडियो करूंक जाय करता तसा सुलाभ न्ही मस्त मागण्याची गरज आसा करूंक आसा म्हज्या सांगात रेकॉर्डिंग करच्या भुरग्याकूय ताका रजा आसूंक जाय मस्त आसा देवाची कृपा म्हाका खंडीत कुमोग करतले कितें झाडां देवान म्हज्या काळजान घाल्या पूण तुमचे कडेन विनंती करता हे व्हिडियो शेअर करा दुसऱ्यांक धाडा आनी समोर्थ दावन भायर येया खंयची समोर्थ आमकां बचाव करना मुख्य म्हजो संबंद देवा तें म्हजे खातीर रोगत वरयल्या जेजू तें आनी ताचें तें जिवनचें ताचें उतरां काळ जिवनचें तें मात म्हाका सरकार उरता देव बरें करूं आयकल्ल्याक दयकन शेअर करा आनी तुमकां हांव स्वागत करता देव बरें करूं